पावटी देव एका मनशाक चोड ग्रेस काय दिवन कोत्ता चूक चोड गिरेस काय पोडे तो गोच दोड्यार येता काडू जायते दुडू भांगार दिवन विकते घेवंक ते सोदता सूक तोडे आपल्याच हातांनी कातोता तापलो रूप इंडियेक आमचो सगळ्याहून गिरेस्त मुनीस तो मुकेश अंबानी पाटा बेसा दुडू भांगार जायते ताचे ताया साकुबानी रोव मारून जी पीक जाता रोवून जायना ती तांबानी वायट गोडी तुजेर येता ती बांदूंक जायना सुंबानी एक दीस मुकेश अंबानीच्या चेडवाचो बर्थडे आसलो 90 क्रोराचो ड्रेस शिवलो कोणे शिवंक ना तसलो सगलो लोक पळोवंक आयलो 90 क्रोराचो ड्रेस कसलो पूण चेडू ड्रेस घालून येतोच लोक पळोवन हांसलो अंबानीन किमती डायमंडाचो चेडवाक ड्रेस तो शिवलोलो चेडवान तो डायमंडाचो विस्तीत घालतोच अंबानीचो आवडो निवलोलो डायमंडाच्या पेजान विस्तीत चेडवाच्या गोड्याशी देंवलोलो चेडवाची कूड पोवन चेड्यांनी काळजान आवडो घेवलोलो तो ड्रेस करूंक अंबानीन ग्रेस काय रोखयली नांव जोडूंक ते ड्रेस घालूंक दुवेक फोर्सान लोकयली अंबानी सोजमोलो ड्रेस घालून दुवेक आपणे मोडपाक ते कोयली ताका खबर ना चेडवाची कूड लोकांक दाखयली चेडवाची कूड एक पवित्र मंदिर सगल्यांनी जाणा जावंक जाय डायमंडान दाखोवपाक चेडवाची कूड लोकांक दाखयली पिसाय जायतीं चेडवां मोटवीं नेसतात ओगी रावन पळयता मायांनी पाय चेडवाच्या नेस्पार नदर दोरात दोड्यार हाडी नाकात साय जाणा जाया चेडवाची कूड एक व्हडली गिरेस्तकाय जाणा जाया चेडवाची कूड एक व्हडली